दीस जाले हो विशय जो आयज खूब गरम आसा. जो आयज गिरीश बोरकर हो आयज रिप्रेझेंटेटिव्ह MLA आयज हेणी पळय जे हें केलां, जे आयज हँगर स्ट्रायक, पूण ते म्हाका दिसता हें सारकें न्हू. जे पळय करता पळय तें सारकें न्हू. जे आयज कोणाच्या दारार वचोन, जे आयज उत्सवीत राणी जे आयज तेज्या दारार गेल्या, तेज्या दारार वचोन तेजो पुतळो जाळ्ळो, अशें करप हें रॉंग. आयज ताका लोकांनी इलेक्ट करून हाडलेलो आसा. हें पळय तो दाखयता पळय लोकांक ते BJP सरकार आमचो हें ना कितें ताका तेजें पळोवन फकोवपाक. ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, जो पळय स्ट्रायक तेणी केला पळय आनी ते स्ट्रायक तेंच्या दारार वचोन ते हें करतात पळय, ते लोकांची दिशाभूल करतात. ताका लागून सांगूंक सोदता, जे पळय आयज कितें केल्लें आहा ते आयज 39A म्हणून हें आयज सेटलमेंट जावन हें केल्लो आहा, ताका लागून तेंचो हो विशय आयज चालू आसा. हो विशय म्हाका दिसता जे पळय आयज 7 जे MLAs आसा आमच्या ऑपोजीट, इतल्यांचे म्हाका दिसता हे सेटलमेंट जागे हेंच्यांनी स्वता करून घेतलेले आसा. हांव सांगता, स्वता हेंच्यांनी आपले करून घेतलेले आसा. तेंच्यांनी दाखोवचें न्हू, आपूण ना म्हणून सांगचें तेंच्यांनी. ते सांगतात ते आयज 39A लागून हे लोकांक आख्ख्या गोंयकारांक उठोवन घातल्या पळय ते रॉंग करतात, ते हें करतात. ताका लागून तेणी स्वता आपल्या पयलीं हें करून घेवचें न्हू. तेंच्यांनी आयज तेंचे आपले जागे सेटलमेंट करून घातलेले आसा. हे तेंचे आमच्या कडेन प्रूफ आसा गोवोरमेंटा कडेन. ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदता, जे पळय आयज कितें केलां, कितें चलता पळय, त्या लोकांची दिशाभूल करची न्हू. ताका लागून जाता इतलें फास्ट कितें आहा पळय तेणी खंयसर आहा तेजे गांवचे प्रॉब्लम आहा, तेणी त्या आख्ख्या गोंयकारांक उठोवचें न्हू. ते गांवचे प्रॉब्लम आहा जाल्यार ते गांवचे लोकांचे ते आपले गांवान रावन ते सॉल्व करून घेवचे. ते 7 आमदार कोण म्हटलं ते? एक गिरीश बोरकर, एक तुका सांगता हांव, सगल्यांचे आसतले न्हू, सगल्यांचे आसतले. हांव तुका सांगता, जे प्रोटेस्टाक आशिल्ले ते सगळे आमदार. प्रोटेस्ट आसता ते सगल्यांचे आमदारांचे आहा.